इजायास. सुटका. चॅप्टर 9. कालोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मन्नाचे सावळेच्या देसांत जियेतल्या सोमेस्तांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें राष्ट्र वाडयलें, तांचो संतोश चडयलोय. लुवणेच्या वेळार जशें संतोसतात लुटीचो माल वांटून घेतना, जशें मुरगडटात तशेंच तीं तुजे मुखार आनंदान उलासतात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा केल्लेंय तशें ताचेर भार घालतालें तें जूम ताच्या खांदा वयली काठी ताका जुलूम कोत्तल्याचो दांडो तुवें मोडून उडयली. जमनीर तोकतले मोचे आनी रोगतान भरलोलीं सगळीं वस्त्रां उलपोन वेतोलीं आनी उज्यान भस्म जातोलीं. कित्याक जल्मला आमकां एक बालोक, दिला आमकां एक पूत, ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका ह्या नांवान वळखतलीं. अजापून बूद दिनार पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर, ताची राजवटकी सगळ्याक पावतली आनी ताचे शांतीक मीठ मेर आसची ना. तो दाविदाच्या शिवासनार बसून आपलें राज चलयतलो. तेन्ना थावन नितेकालीं नितीन आनी प्रमाणीकपणान ताचें राज स्थापतलो आनी थिरायतलो. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर आपले प्रेमाशें हें कोत्तलो. सर्वेस्पराचो सूद. दोनयान जाकोबाचेर आड बांदना वरी एक उतर सोडलें आनी तें वचून इस्रायलाचेर पडलें. एफ्रायमाचो सगलो लोक आनी सामरियेंत रावतात तितलींय तें जाणो जातलीं. आपल्या काळजाचे उर्मटायेन उलोवन गोरवान तांणी म्हणलें, वीट फुटून पडले तर आमी चिऱ्यांनी बांदचें. रुंबोड कापून उडयले तर तांचे सुवातेर आमी देवदार लावचे. पूण सर्वेस्पर राजनाक आपले परचेच्या दुस्मानाक तिचेर आड धाडूंक तयार करता. तो तिच्या वैरयांक हुस्कयता. उदेंतीक आराम अस्तोमतेक फिलिस्तेवकार धाडवोना उगडून इस्रायलाक गिरासतात. तरी पूण ताचो राग थंड जालो ना. ताचो हात अजून उबारलोच आसा. पूण जाणें आपणाक शिक्षा दिल्या ताचेशी परजा परतून येवंक ना. तीं सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पराक शरणां आयलीं नात. देखून सर्वेस्पर एकाच दिसा भितर इस्रायलाची तकली आनी शेंपडी, खाजूर माड आनी पेंपारी कापून उडयतलो. तकली म्हणजे मालगडे आनी कुलीवंत मनीस. शेंपडी म्हणल्यार फटकिऱ्या शिकवणांचे प्रवादी. पुर्जेचे फुडारी तिका आडमार्गान वतात आनी अशें तांचे फाटल्यान वेतात. तांचो नाश जाता ह्या पासत परमेस्पर तांच्या तरणाट्या सवें धादोशी आसचो ना. तांच्या अनाथ भुरग्यांची आनी विधवांची तो दया कोचचो ना. सगळींच अधर्मी आनी नश्टीं जाल्यान देखून तांचें सगळें उलोवप पिशेपण. तरी पूण ताचो राग थंड जालो ना. ताचो हात अजून उबारलोच आसा. खरेंच खोटेपण उज्या वरी पेटलां. कांटे आनी कांट्यो गिरासता. रानां वोणांक उजो लायता आनी तांचो धुंवर घुंवन वयर चडत वेता. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पराच्या रागान आख्खो देश भगभगता आनी कूड परजा जाल्या उज्याचो जळो. आपल्याच खाशा भावाक पर्यान कोण सोडिना. दर एक मनीस आपल्या शेजाऱ्याचें मांस गिरासता.
उजव्यान मांस कातोतात तरी उपाशी उरतात. दाव्यान गिरासतात तरी धादोशी जायनात. मनासे एफ्रायमाक गिरासता आनी एफ्रायम मनासेक, आनी दोगी जुडाच्या आंगार पडटात. तरी पूण ताचो राग थंड जालो ना. ताचो हात अजून उबारलोच आसा. देवाचें उतर हें.